साइडीला बैंक फ्रेंचाइज चालू केले 42 हांगा आता जे ब्रिज आसा पुराय सानेलचे टेम्पररी ब्रिज त्या वटेन केल्लेले आसा आनी 1-2 दिसान ते चालू करतले आनी पळयतले आता ओके आहा काय ना ते आनी मागीर हे ब्रिजाचें काम चालू करतले ते एप्रिला एंड ऑफ एप्रिल पर्यंत तांचो टार्गेट आसा एप्रिला पर्यंत पुरे जातले. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव चांदेल आसापूर ह्या पंचायतीन आमचो आयज हांगासर इन्स्पेक्शनाक येयल्लो आसा जो आयज आमचो चांदेल आसापूर हो ब्रीज हो खऱ्यांनीच आयज ताका गरजेचो आसलो ना म्हटल्यार 42 इयर्स जाले ह्या ब्रिजाक आनी त्या फावंडेशन स्टोनूय आमी ऑलरेडी केल्लो CMाक हाडून आनी आयज हांगासर इन्स्पेक्शनाक येयल्लो आनी ते इन्स्पेक्शनाक आयज आमचो चांदेल आसापूर गांवचो सरपंच ताचे डेप्युटी सरपंच तशे मेंबर्स आनी तशे म्हाजे सगळे गांवचे भाव आनी भयणांनो हांगा सगळे जाण जमलेले आसा. जे लोकांच्यो कितें ह्या समस्या आसा त्यो ताका लागून हांव जाणून घेवपाक हांगासर येयल्लो आसा. लोकांक कितें कितें जाय ते ऑलरेडी हांगासर तेंच्यांनी डायवर्शन केल्लो आसा रोड थोड्या दिसांनी हो ब्रीज हे करपाक तेंच्यांनी काम करपाक चालू हातीन घेतले. तशेंच डायवर्शन केल्लो आसा लोकांचे थोडी समस्या कितें ते सायडीन तांकां धुल्लो जातलो आनी ताका लागून उदक तांकां मारपाक डेली जाय ताका लागून तेय बी ऑलरेडी सगळे स्ट्रक्चर हांवें दिल्ले आसा तांकां ऑलरेडी सांगलेले आसा. जे पळय लोकांक कितें जाय पळय तेच जातले. जो ब्रीज आयज आमचो चांदेल आसापूर गांव कारण तो गरजेचो आसलो लोकांचो केन्नाय ब्रीज मोडोंक शकतालो ताका